Hello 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 केशी आहाय सगळीं जेयलीं खायलीं पिलीं चोय हांव हुंय आतां सद्या आतां. ओके बॅक सायड दिसती पडा कितें सांगाय 1 2 3 सांगाय बेगीन. ओके हें आसा गेट वे ऑफ इंडिया, हें कोलाबा कळ्ळें तुमकां, कोलाबा येयलो आहा सद्या. Good morning everyone, welcome to my YouTube channel Mario Monica. Okay लोक चोय किड्यांनी हिंगा किड्यांनी, पूण सारकें चडो स्ट्रीक आहा, चड स्ट्रीक एंट्री आहा तेंगेली, एंट्री आहा, एंट्री आहा कित्याक लास्ट टायम तेंगे तें हें जालो न्हू जाण तूं ताजमहलाक, थिंग ताजमहल हॉटेल आहा तें दाखयता तुमकां मागीर. ओके थिंगा हांवें कामूय केलां, मागीर सांगत तुमकां स्टोरी. सो कितें जालें थिंगा एंट्री कितें आहा, हें सॉरी चॅकींग जाता कळ्ळें तुका, पुलीस आसताय सेक्युरिटी आसताय, कित्याक लास्ट टायम ते बॉम्ब जालो न्हू त्या हॉटेलाकू, सो तेका लागून टायट सेक्युरिटी आहा सारकी. आनी हिंग गेट वे ऑफ इंडिया म्हळ्यार सारकें फेमस बॉम्बे. ओके आनी लोक सारके किड्यांनी चोवपा येता हिंगा कळ्ळें, केन्ना येयले जाल्यार हें चुकयनाकाय बॉम्बे येवपाक. ओके गेट वे ऑफ इंडिया मातशें वत मात हाडल्यार व्यू सारको मेळना आसतलो दिसत म्हाका. ओके पूण थंय आसतना ट्राय करता काडपाक. आनी कितें सांगू हिंग मरे फोटो काडटाय, जाय जाय फोटो काडटाय, फोटोग्राफर आसताय कळ्ळें. सो हांव कितें म्हणून दिता, लास्ट टायम आमी एक फसोली, हांव आनी मोनिका येयलें तेन्ना तें कितें म्हणटाय तुका येयलें म्हणटकीर हिंगा बाई बाई फोटो निकाल रहा है, फोटो निकाल रहा है, एक ही निकाल रहा है की एक काणाय ते म्हणे मग 30 म्हूण काडटाय कळ्ळें तुका, मागीर थिंग जालें 3000. हांव कितें म्हणटा तुमकां मोबायल घेवन येताय न्हू तुमी, एक मोबायलाचेर फोटो काडाय आनी काडून दियाय तेंका, काडून दी, पूण एकूय काडाय दोनूय काडाय, पूण ते 1 2 काणाय ते 30 म्हूण काडाय थिंगा ticket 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 कोताय कळ्ळें तुका. सो हांव कितें म्हणटा 1 2 काडल्या मग ओके न्हू, ते सोमशे 200 रुपया आहाय ते थिंगा 2000 करून उडयताय. ओके हिंग मातशें बी केरफूल रावय. सो तुमगे मोबायल आसल्यार तूं मोबायल क्लिक करून आतां वचोन मागीर फोटो तूं शॉपां वचोन तो दुयीन मागीर फ्रेमींग घालूं जाता न्हू, इजिली घालूं जाता. ओके फोटो बरो येयलो जाल्यार घालय फ्रेमींग. ओके सो आनी कितें सांगूं तुका, आं हिंगा न्हू एलिफंट कितें म्हणटा आयलंड, आयलंड एक आहा तेंगेलें. सो थिंगा वचोंकूय एक तेंगेल्यो बोटी आहाय. ओके वचोंक बोटी आहाय, मागीर थंयच्यान थिंग वचोंकूय जाता, प्लस पूण तेका पयशे दिवपा जाय टिकेटी. ओके सो आतां आतां तुमकां आतां हें दाखयता, हॉटेल दाखयता. ओके ताजमहल हॉटेल दाखयता. ओके चलया यो ये हें दिसती पळा मोदें जिलानी आहाय आतां हें हें ताजमहल हॉटेल. ओके एक ताजमहल हें तें चोय हें जालां तें कितें म्हणटा तें बॉम्ब घालून तें फुटलो तें, पूण सारकेलें तेमी आतां. ओके आनी हो टावर तेंगेलो पयलीं तें बांदलो तेमी आनी मागीर हें बांदिल्लें तेमी. ओके हांव दोनी हे टावराचेर पावलां आनी हे मेलांकूय पावलां कळ्ळें. कितको पावलो की हांव हिंगा काम करतालो, 7 मंथ्स हांवें काम केलां बॉम्बे क्लबार रावतालो कळ्ळें. सो सकाळ उठोन केन्ना 14 वरां ड्युटी 15 वरां ड्युटी. हिंगा इल्ले सेलिब्रिटी सचिन तेंडुलकर, मुकेश अंबानी, शाहरुख खान, सलमान खान, कॅटरिना कैफ सगळीं जाय जाण जाय जाणां हांवें हिंगा सेलिब्रिटी चोयलें कळ्ळें. पूण तांकां उलोवपाक मेळना, एक हाय बाय म्हणपाचें जालें कित्याक तीं बिजी आसता, आमी सारके चड बिजी आसताय. ओके आनी हो इतलो आनी तूं तो हिंग तो काम केलें न्हू, तूं बोटीचें इजिली काम मेळटा, इजिली काम मेळटा कळ्ळें. कित्याक लागून एक्सपिरियन्स तेंगेलें हाय फाय सारकें कळ्ळें. तुका दोड जाण करून खंयचे कंपनी घेताय जाल्यार भुरगे यंग भुरगे ताज्या लिलां व्हडले हॉटेलां काम कराय कळ्ळें, मेहनत कराय, मेहनत आहा थिंगा सदां कितें आसता. ओके सो आतां कितें आनी एंट्री तेंगली थिंगाय सारकी ते बॉम्ब घायलो तशें तेमी सारकी चडो स्ट्रीक केलो आहा थिंगा. ओके आनी चल मागीर बरें, मागीर बरीं कोन. ओके चल ओके मागीर आनी चोयता आनी खंय मेळटा जाल्यार शुटींग बी काडूं. ओके मागीर चल दाखयता तुमकां, बरें बरीं कोर रावाय. ओके चल बाय. आनी हिंगे एक चड हिंगे एक न्हू एक झाडां आहा सारकें, हें बरीं अशें जालें. हांव थिंग काम करता आसतना थिंग हॉटेलारान दिसती पडटा हें झाड, थिंग सगळे बर्ड्स बसता हे झाडाचेर कळ्ळें तुका. थिंग एकलो न्हू तेंका जेवण घेवन आसता, तेंका तें एक क्वेशन घेवपाचें म्हाका जेवण आनी तें उडोवपाचें कळ्ळें सारकें. आनी हांव वयर रावन हॉटेलार रावन तें सदां चोयतालो हिंगा, आनी ठक केलें जाल्यार रोकडें धांवताले. ओके चोय कितू व्हडलें आहा तें, चोय बरें व्हडलें आहा न्हू. चोय सायडीन चोय कितू जाण खाता ते पायरे पायरे ते आमगेले, चोय कितू जाण ते चोयलें. केन्ना न्हू चान्स पडटा न्हू हे हॉटेलान ट्राय मारा एक दीस, एक रात रावय, पूण मातशें म्हारग मातशें आसतलें कळ्ळें तुका. 1 गडी 2 लाख 1 लाख बी आसत एक नायटी, मातशें हाय फाय न्हू. ओके चल बरें. चोय गेट वे ऑफ इंडिया आनी ताजमहलाको सारकें डायरेक्ट ऑपोजीट उदो आहा सारकें, आनी बोट चोय कितू आहाय त्यो कळ्ळें तुमकां. एक बोट्यो न्हू सगल्यो त्या आयलंडाचेर वचपाक रावले आतां सगळे. चोय आं चोय हें तेगेलें गेट वे ऑफ इंडिया जालें, gateway of India. Okay लोक चोय सारको आतां हो सकाळीं स्टार्ट जाता सायें रातीको देखून आसता हिंगा लोक कळ्ळें. तो आनी वालना धोलना हिंगा रावता, जेवण मेळटा न्हू हिंगा, थिंगा भायल्यान गेल्यार जाय तीं रेस्टॉरंट आहाय. ओके लोक चोय कितू तो सारको चडलो लोक, बॉम्बेचो मूय येना लोक जाय ते येता. कित कोताय कित कोताय, हांव चोय हिंगा पावलो मरीन लायन पावलो, आतां मरीन लायन चोयला. आलो आतां गेट वे ऑफ इंडिया सावन आतां मरीन लायन येयला आख्या. ह्या लोक कितें हिंगाय किड्यान मरे. ही मरीन लायन कित्याक म्हणटा जाणा तूं, ही लायन आहा व्हडली मरीन, आख्खें मरीन म्हणजे उदक सगळें कळटा तुका, उदक ही लायन चोय फूल. चोय लोक चोय कितें आतां हेच गेले. मामू येयलो आहा, क्लेमसन येयलो आहा, मामाय चेडो. अरे सगळीं देंवोन गेले मरे. पुलीस येता हिंगा. हेचे सगळें हेचे हे हातोर कित्याक जाणा तूं, हे हातोर उदक वयर येता न्हू, ते फुटोन वचपा उदक हातोर घायले ते. ते सगळीं बसोन आहाय, सगळीं बसोन आहाय, बरें वार घेताय. सनसेट आनी उदेल मरे बाबा. कोण तो? केम जाताय मरे. हाय हाय हाय, कशें आहाय सगळीं? आहाय बरीं? जेयलीं खायलीं? आयज आमकां च्यायेचो ब्रेक पडला आतां, आतां पडला ब्रेक. सरान एक बरें सांगिलां, बरेंच आयकाय आयकाय सरान कितें सांगिलें तें. सर आमकां लेक्चर दिता न्हू, सरान कितें सांगिलां, बायलो चेडवां चडश्यो बायलो, बायल म्हणटा तो जायते काम करताय, कळ्ळें? बऱ्यो जायत्यो काम करताय, कळ्ळें तुका? आनी कितें म्हणटा तो, म्हणटा बायलां मरे कॅर घेवपा जाय घोवांनी, कळ्ळें तुका? घोवान कॅर घेवपा जाय. कित्याक लागून बायल कितल्यो काम करताय, ओके. आनी म्हणटा तेंगे कॅल्शियम थोडें आसता. हांवें म्हणलें कॅल्शियम थोडें आसता? वय म्हणूंक लागलो, कॅल्शियम थोडें आसता, कितें करपाक काय म्हणूंक लागलो. कितें करपा तें काय तो म्हणूंक लागलो, बायलांक वोसाय आनी ब्लड टेस्ट कराय म्हणूंक लागलो, कळ्ळें? बायलां ब्लड टेस्ट कराय आनी चोयाय आनी तें रिपोर्ट घेवन दोतोरा दाखोवया म्हणूंक लागलो. आतां कॅल्शियम थोडें आहा न्हू जाल्यार म्हणूंक लागलो म्हयन्याक एक टॅबलेट घेवपाकूच जाय तेमी, ते बोन्स आहाय ते मातशे स्ट्रॉंग जावपा नाकाय, कळ्ळें तुका? सो हांव कितें म्हणटा, हांवें जाय तें सांगिल्लें मोनिका, कळ्ळें तुका? आगो त्यो टॅबलेट हाडलाय त्यो कितें घेवन न्हिदोत काय म्हूण, कळ्ळें? हांवें सरा सांगिल्लें, सर म्हणून आमगे बायल आयकना, कितें करपा तेका? म्हाका म्हणूंक लागलो बायले सारकें कोदाचें बसय बांद आनी गुळी तोंडाक घाल, तोंडाक घाल म्हणूंक लागलो, कळ्ळें तुका? ते तोंडाक सार जाता म्हणूंक लागलो. मागीर दुसरे आसा ती म्हणून आपूण घेतली म्हणूंक लागलो, कित्याक तूं बांदूंक घात न्हू काय म्हणूंक लागलो, कळ्ळें? हां ही बरी सांगिल्ली म्हणटा तुवें idea sir, okay thank you म्हणटा तुमकां. सो हांव कितें आतां सांगूंक सोदता तुमकां की तुमी तुमगे बायलांगेलो चोयाय कॅल्शियम, नाजाल्यार तुमी वसाय गो बाय, ओके आं टेस्ट कराय आनी चोयाय, कळ्ळें? सो म्हाका कितें सांगिल्लें तें सरान इन्फॉर्मेशन नॉलेज हांवें तुमकां सांगिल्या, ओके. चल मागीर बोरींग करून रावाय हां, ओके. मस्ती करूं नाकाय, हिंग वचनाकाय थिंग वचनाकाय, बरीं करून ओके घर सांबाळाय आपणागेलें. चल मागीर बरीं करून रावाय, गूड नायट, देव बरें करूं तुमकां, मोग आसूं तुमचो, मारियो, बाय.